आहे, कृपया काही वेळाने डायल करा। जिस नंबर पर आप संपर्क करना चाहते हैं वो अभी व्यस्त है, कृपया कुछ देर बाद डायल करें। हमारे ऑफिसरांचे Kindly dial after some time. तुम्ही ज्या व्यक्तीला कॉल करा आपण ज्या व्यक्तीस कॉल करीत आहात तो व्यक्ती आता सद्याक हांव मिनिस्टर विश्वजीत राणे जो TCP मिनिस्टर आसा तेका फोन मारतालो। कित्याक फोन मारतालो? कित्याक हो जो तेंचो स्टाफ आसा, जे स्टाफ आयज येयला दिवकर म्हणून, तो ड्राफ्टमॅन आसा, तो येवन हांगा आमकां कांय सांगिनासतना डायरेक्ट गेलो, फाट दाखोवन प्रेसाक आनी म्हाका पासून फाट दाखोवन गेलो। हे विचारपाक लागलो तूं शिस्त म्हणटा पळय, शिस्त तो GMCन वयता आनी खंय वयता आनी शिस्त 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 म्हणटा पळय, ह्या स्टाफांक शिस्त पयलीं शिकोवंक जाय। हो जो स्टाफ आसा, जो ड्राफ्टमॅन आसा, हांकां पयलीं शिस्त शिकोवपाक जाय, हे तेका सांगपाक फोन मारतालो। जी व्हडली व्हडली ज्ञानां आनी ज्ञानां दिता पळय ती ज्ञानां आनी कोणाक दिया। हांगा कशें तुमी काबार करून उडयला पळय हे सगळें दिसून येता। तो पळोवलो मरे, हो विश्वजीत राण्याचो पट्टो घेवन घालून गेला आसतलो, तो पळोवलो गव्हर्नमेंट सर्वंट म्हणपाची येन्ना लायकी ना तेंकां, ते गव्हर्नमेंट सर्वंट आसलो हांगा रावतलो आसलो, तेका आमी कितें हें कर म्हणटाले, खण म्हणटाले आनी कितें कर म्हणटाले, तेका इन्स्पेक्शन करपाक आपयल्ले, तेका हे इन्स्पेक्शन काडपाक आपयल्लो। आतां विश्वजीत राण्याक दोनदा फोन मारलो, एकदा फर्स्ट टायम फोन मारलो तेन्ना बिजी येयलो, म्हटल्यार तो आसलो, दोनदा फोन मारलो तेन्ना दोनदा तेणें फोन रिसीव करूंक ना, आनी मागीर ते सांगता कितें आमी तुमकां हें करता तें करता अशें करता तशें करता, आपूण आय विल टेक केअर, हें करता केअर, भाशणां पावरफुल बाबा म्हाज्या सगळे गोंयकारांक बरी आयकूंक दिसता भाशणां। आनी ते हितून GMCन हें केलें पळय तेन्ना पासून तांकां बरें दिसता। अरे कापस्ताद आसा नाल्यार ते बोर्ड काडा GMCचो, हांव घेता इन्स्पेक्शन GMCचें। कापस्ताद आसा न्हू, तुमी तो बोर्ड लायला पळय की कोणाक व्हिडिओग्राफी आनी हें ना म्हणून लास्ट टायम हांव सगळे प्रेसाक घेवन गेल्लो, काडा बोर्ड, हांव घेवन दाखयता आनी एक्सपोज करता तुमी कितें केलां आनी कितें ना तें। आमी जेन्ना मागले की विजिटींग कमिटी दिवची म्हणून, बिंग अ लोकल MLA ऑफ सान अंद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सी आनी बांबोली म्हाका लागता म्हणून GMC, तेन्ना तुमी दिवपाक रेडी ना, मरे आपूण दिना। कित्याक लागून? कित्याक गोंयकारांक लागून तुजी ती बेश्टी नाटकां करून तुमी हें करून दाखयता पळय, हितून वचोन GMCन SSBन वचोन दाखयता पळय, हांव वयता आनी दाखयता तुमकां, हांव वचोन दाखयता कितें आसा आनी कितें ना तें। ही नाटकां आसा पळय तुमची, सगळ्याक नाटकां चल्ल्या, भाशणां व्हडली, पोक्यो फोगट्यो सगल्यो, ह्या हेंचे कडल्यान सगळे चोर मारी चालू आसा सध्या, ह्या सरकाराची चोर मारी चालू आसा, कांयच ना, सारकें काय खोकलो आसा नाल्यार दाखोवचे, आनी आसा नाल्यार ह्या जे ऑफिसर आसा हे फाट दाखोवन वयता पळय ऑफिसर, तांकां उलो पासून नाल्यार पळयटा पळय, ह्या बिल्डरांचे ते तकली मारल्या तेंच्यांनी। हेंची आतां कुंडली काडपाची टायम येयल्लो आसा, कसो कुंडली कशी काडपाची पळय, हांकां सारकें A to Z हेंच्यांनी खंय कितें केलां कितें ना A to Z काडचें पडलें। सो हो विश्वजीत राणे भाशणां दिता पळय असेंब्लीन, हेका हांव विचारतलो हें की जेन्ना हांव फोन मारतालो पळय तेन्ना कित्याक घेयनासलो फोन, हें विचारपाक जाय, कित्याक ते व्हडले व्हडले सांगता। आम्ही नाल्यार हांगालो वचना तशें न्हू, म्हाका एक सांग, आतां हो रिपोर्ट जाता, हांवें केला रिपोर्ट, हांव करतलो
हांव रिपोर्ट करतलो. रिपोर्ट तुमी करतले मरे, टीसीपी करतले मरे. फाल्यां तुमी म्हणटले आमी काय जावंक ना म्हणून हांगा येवन, आमी काय पळोवंकूच ना म्हणटले. आमी फक्त वयर सूर्य पळयला आनी सकयल जमीन पळयला काबार. कशें जातलें? कितें तुमी कशें उलयता राव तशें? तुमी ऑफिसर मरे आनी हांव कित्याक लागून येयला? तुमी येयला म्हणून हांव येयला. तुमी म्हणटाले हांव वयर सुर्याक पळयला वयर आनी सकयल जमीन पळयली काबार आनी काय पळोवंक ना. मागीर कशें जातलें? प्रेसा फुड्यान जावनी. या रे प्रेस प्रेसा फुड्यान जावनी. मिशनरी काटा दिवकर बाब म्हाका सांग. पहिले काढ जाल्यार आमी गेले काडपाक ना माहिती. ना दिवकर बाब म्हाका सांग. आतां तेका तुमकां सांगलेलें कितें मशिनरी काड म्हणून. ओके एक जालें. दुसरें जालें हांगा तुमी कटिंग जालें हे तुमचे रिपोर्टार येतले काय ना? एक्सकवेशन कितले घालता येतले बरें. दोंगर तो हो दोंगर आख्खो दोंगर वयरसून कट केला. अरे एक फक्त पंक्चर गेल्या एक घाल तोंड दाखय मरो. जोर भांडटा जोर भांडटा. हांव विचारता कितें तूं फाट करून कित्याक रावता? दिवपाची गरज तुमकां हे शिकयला? ना राव म्हाका एकूच सांग. तुमकां हे ना राव मातसो तूं वयता आतां खंय तूं हे मिनिस्टरान तुमकां हे शिकयला फाट करून उलोवपाचें? अरे आमी कितें उलयतले? हांव कितें उलयतलो? आमी हांगाच रावत तर. ही पळय तुमी तो हें केला न्हांवपाक गरम जाल्यार यो हांगा ना. तूं तुजे फुड्यान कळपाक जाय ब्रीफ. अरे कसो दितलो इन्स्पेक्शन मरे? वन सायडीड इन्स्पेक्शन जाता. तुमकां कितें दितलें हांगा तें सांगपाक जाय मरे. अरे कितें ना प्रेस दाखय ताका तो कितें विचारा ताका. हे पळय हे विश्वेश राणेचे ऑफिसर तो हांगा आमी इन्स्पेक्शनाक येयला. तो म्हणटा आपूण काय सांगिना. आतां तेका आमी सांगलें की तो म्हणटा DSLR येवपाक लागून टायम लागतलो. कोण हो दिवकर बाब जो ड्राफ्टमॅन आसा ग्रेड 2 आनी तो सांगता की बाबा तेंचे DSLR तेंच्यानी गव्हर्मेंटला DSLR हाडपाक जाय अलॉंग विथ देम जेन्ना इन्स्पेक्शनाक येता तेन्ना ते येवंक ना. हो विश्वजीत राणे व्हडली शाणपणां सांगता पळय तुमचे जे स्टाफ आसा ते घेवन येना तांकां. एक जालें. दुसरें जालें हांगा तांकां दाखयलें की हिल कटींग जी जाल्या आख्खी एरिया ती तूं नोट करतलो काय ना हे प्रेसा फुडल्यान सांग म्हणून. तो सांगपाक रेडी ना. तो पळयता पळय कसो पळयता तो पळय. तिसरें तांकां सांगलें की ह्यो ज्यो मशिनरी जी काम चालू आसा हे टोटल बंद करपाचें आनी ही मशिनरी सगळी भायर काडपाची. ती आतां तो काडपाक तेणें सांगलें तेंचे कडेन उलयलें म्हणून काडटा म्हणून सांगलें. स्टॉप वर्क नोटीस ताका सांगलें की स्टॉप वर्क नोटीस हाडा म्हणून. तो म्हणटा आयज आपणा कडेन करपाक जायना आपूण कितें आसता फाल्यां करतलो म्हणून. रिपोर्ट कितें आसता फाल्यां दिता म्हणून. पूण आतां कशें आसा आतां तेंच्यांनी तांकां सांगलें ही वीथ पासून मेजर कर म्हणून टेपी तीय करूं ना. ते वयर चल्ले म्हणल्यार गव्हर्मेंट सर्वंट आतां हांगा आमदार हांगा वताक तापता आनी गव्हर्मेंट सर्वंट आतां टायम जालो तेंचे एक जाय येयले ते वचपाची तयारी करता. ऑफिसाचो टायम जालो आसतलो. गेले अरे खंय वयता? चल्ले हा खंय वयता जेवपाक? अरे हांगा यो. ओय दिवकर या टीसीपी ना हांगा यो. ऑफिसर आमी हांगाच निघता आतां. हे ऑफिसर विश्वजीत राणेचे जे ऑफिसर आयज पोवा मारता तांकां जालें मशिनरी काडिना. आतां आमदार कितें हो हांकां दाखयता कित्याक हो टोटल डिसरिस्पेक्ट आसा. जेन्ना आमी हें इन्स्पेक्शन मागलेलें तें इन्स्पेक्शन दिवना आनी हांव आव्हान करता गोंयच्या लोकांक की तुमी हांगा सगळे येवचे. हांकां दाखोवचें पडटलें दिल्लीकारांक आनी ह्या टीसीपी ऑफिसरांकूय दाखोवचें पडटलें हांगा हे दादागिरी करता पळय. आनी हो टीसीपी ऑफिसर एक उत्तर पासून उलयनासतना भायर सरलो. हो प्रेसाक एक उत्तर पासून उलयनासतना भायर सरलो. जेन्ना ऑफिशियल आमी लेटर करून हांगा इन्स्पेक्शन मागलें तांकां सांगलें की हे चालू आसा. कितें चल्लां गोंयांत कितें? हांव मुखेलमंत्री प्रमोद सावंताक विचारपाक सोदता गोंयांत चल्लां तरी कितें? ह्या तुमच्या ऑफिसरांचें चल्लां तरी कितें? की तांकां बाबा कायदो कितें आसा काय ना? तांकां कितें शिस्त आसा काय ना? तुमी म्हणटा आमी रस्त्यार बोवा मारता. तो एक कोण तो रोहन गावटे तो म्हणटालो आमी रस्त्यार बोवा मारता. ते हेका लागून बोवा मारचो पडटा. आमी कित्याक बोवा मारता तो पळय हेका लागून. हे असले जे गव्हर्मेंट सर्वंट आसा हांकां लागून बोवा मारचो पडटा. हांकां लागून आमकां रस्त्यार येवचें पडटा. आमी आमच्या कितें आमकां मेळटलें म्हणून आमी बोवा मारिना. हे पळय हे तुमीय पळयलां ते सांगता हो रस्त्यार उलयता. थोडे जाण आजून पासून उलयता हो रस्त्यार उलयता तसो पळय. आमदारांक पासून ते रिस्पेक्ट करिना. ते डिसरिस्पेक्ट करून गेलो आनी हांव हेजेर आतां प्रिविलेज मूव करतलो. कित्याक हांव कमिटीन आसा अकाउंट्स कमिटीन आसा
हांव बाकीच्या कमिटीन आसा, हांव ह्या जो ड्राफ्टमॅन आसा तेका हांवें आपयलो हांगा यो म्हूण सांगलें, तूं प्रेसाक सांग म्हूण सांगलें, कित्याक फाल्यां अशें जावपाक जायना हांव एकटो उलयता म्हणून. ह्या हेजेर हांव प्रिविलेज मूव करतलो, कमिटीक हांव चेअरमॅनाक सांगतलो की असले जे इनलिगल मनीस हेंच्यांनी इनलिगल्ली हांगा क्लियर कट पळय टीसीपीचेर आसा, इनलिगल्ली हेंच्यांनी ताका परमिशन दिल्लें आसा आनी हांगा डेट आनी टायम कांयच घालूंक ना, डेट आनी टायम कांयच ना. आनी वोत दिवकर ह्या एक आसलो, वोत दिवकर, आनी हेंचेर आमी कशे विस्वास करूं. तेन्ना ताका सांगलें की प्रेसाक तुमी बायट दिया म्हणून, तुम्ही सांगा प्रेसा फुडल्यान की आमी अशें करतले. फाल्यां अशें म्हणटले की आमदारान सांगलें अजून करूंक ना, सगळे उलोवंक लागतले, आमदारान सांगलें अजून काय करूंक ना म्हणून. पण हो दिवकर आयज फाट म्हणल्यार तोंड दाखोवपाक रेडी ना. म्हाका दिसता तेंची जोड फॅमिली आसा ती पळयता आसतली, पळोवनी फॅमिलीकूय पळोवनी, तेच्या फ्रेंडाकूय पळोवनी, तेंच्या बाकीचे कोण आसा पळय गांवच्या लोकांक तेंकाय पळोवनी हो दिवकर कितें करता. हो दिवकर कसो गेलो फाट दाखोवन, हे सगळे प्रेसान पळयल्ले आसा, असो फाट दाखोवन वयर गेला पळय. आनी आपयलो तेन्ना आपयलो येना, हे ह्या बिल्डरा वांगडा मेवल्ले आसा. कोणा वांगडा मेवल्ले आसा? ह्या बिल्डरा वांगडा, ह्या हॉटेल ओनरा वांगडा हे मेवल्ले आसा आनी तेकाच लागून फाट दाखोवन गेल्या. हेंका आमचे पडलेले ना, गोंयकारांचे पडलेले ना, हेंका भायल्यांचे पडला, हे दिल्लीकारांचे पडला. हे दिल्लीकार अशे जी कामां करता हेंचेर पडलेले आसा. आनी एक गजाल सांगपाक सोदता तुमकां, ह्या प्रोजेक्टाचो प्रोजेक्ट कन्सल्टंट कोण तुम्ही आयकले? कोण आसलो प्रोजेक्ट कन्सल्टंट? कोण आसलो दाखयता तुमकां. तुमकां कळपाक जाय, हे प्रत्येक गोंयकाराक कळपाक जाय की बाबा हांगा प्रोजेक्ट कन्सल्टंट कोण आसलो आनी टीसीपी बोर्डाक कोण मेंबर म्हूण बोल्ला, कोण ह्या टीसीपी बोर्डाक मेंबर म्हूण बोल्ला. आता हे नाव पळया तुम्ही, हे कितें मिनिट्स ऑफ मिटींग कसलो, द गोवा टाउन अँड कंट्री प्लॅनिंग बोर्ड हेल्ड ऑन टू सो सो. आता हितून पळया हो मेंबर कोण कोण आसा ते. विश्वजीत राणे, ओके, मिनिस्टर फॉर टीसीपी. दिव्या राणे, ऑनरेबल MLA पर्यम कॉन्स्टिट्युएन्सी. श्री नवीन कुमार, चीफ कंजर्वेटर ऑफ फॉरेस्ट. डॉक्टर रूपा नायक, डायरेक्टर ऑफ हेल्थ सर्विसेस. श्री संजीव श्रीवास्तव, कॅप्टन इंडिया नेव्ही, हायकोर्ट गोवा, सॉरी हेडक्वार्टर गोवा नेव्हल एरिया. मागीर श्री श्रीनिवास धेंपो, GCCI प्रेसिडेंट. आणि इंजिनियर परेश गायतोंडे. कोण? इंजिनियर परेश गायतोंडे. आता म्हाका एक सांगा, ज्या बोर्डाक बाकीचे मेंबर आसा तेंची नांवां घेना, ज्या बोर्डाक परेश गायतोंडे हो इंजिनियर टीसीपी बोर्डानूच आसा आनी हो जो प्रोजेक्ट आसा त्या प्रोजेक्टाचोच RCC कन्सल्टंट परेश गायतोंडे आसा. अरे म्हटल्यार मिली भगत कशी तुम्ही घाला, आपूण गायतोंडेनूच हे रेडी केला, गायतोंडेच पास करतलो. कितें हो परेश गायतोंडे जो आसा होच पास करतलो. आनी अशे हांगा कितलेशे प्रोजेक्ट ह्या परेश गायतोंडेन पास केल्ले आसा. अंडर हे बोर्ड जो म्हणटा पळय, हो बोर्ड सोडपाचो बोर्ड आसा, हो गोंय सोंपोवपाचो बोर्ड आसा. हांगा काय उरलेले ना. हांगा प्रिस्कॉन म्हणटा तो आदोसी मंडूर पंचायतीन हांगा ह्याच बोर्डान सायन मारून परमिशन दिली. सगळे जी प्रोजेक्ट आसा हे बोर्ड सायन मारता परमिशन दिता. हांगा स्पेशल अप्रुवल ह्या प्रोजेक्टाक 80 FAR आसलेलो. प्रोजेक्ट जो आसा तो 299 FAR केलो ह्या बोर्डान. आनी ह्या बोर्डाचो जो हे आसा मेंबर आसा अलॉंग विथ बाकीचे मेंबर, चेअरमॅन, हो जो आसा तो इंजिनियर परेश गायतोंडे. हो जो इंजिनियर आसा तो खंय आसा? यांचो कन्सल्टंट, ह्या प्रोजेक्टाचो कन्सल्टंट. जो वर्ल्ड वायड रिसॉर्ट म्हणटा पळय प्रायव्हेट लिमिटेड, यांचो कन्सल्टंट जो आसा RCC कन्सल्टंट, हे त्यांच्या जो इंजिनियर आसा तेणें सांगला. सो आख्खे गोंयान अशेच प्रोजेक्ट चल्ल्या, मिली भगत करून प्रोजेक्ट चल्ल्या. आनी प्रोजेक्टांक जाय तशी अप्रुवल दिता. सेटिंग म्हणटा पळय, म्हाका एकदां सेटिंग म्हणटा ते उतर बंद कर म्हणून सांगलें स्पिकरान. आनी हे सेटिंग हांव सांगता, हे सेटिंगा पळय स्पिकराकूय सांगता आयकवचें काणकोण रावन की ही सेटिंगा पळय, हेका लागून म्हणटालो हांव तुमची सेटिंगा कशी चल्ल्यात. तुमकां समज सेटिंगा चलोवंक नासली न्हू, नाल्यार हे तुमचे ऑफिसर जे आसा ते पळोवचे नासले. अरे जेन्ना इन्स्पेक्शन काडले, तुमी हांगा येयले, कितें मेजरमेंट दाखयना, कितें आसा ते तुमकां रोड दाखयलो. पयलो म्हणजे रोड इनलिगल, रोड तुमकां नात तितलो. दुसरे तुमकां भितर एंट्रन्स पळयता आसतना गेटी कशें ओपन केल्या पळय त्यो तेंच्या प्लॅनारूच ना. प्लॅन पासून हांगा तुमी दाखयना, तो पोव मारता. हांगा मेजरमेंट घे म्हटल्यार मेजरमेंट घेयना. तूं मशीन सीज कर आनी मशीन भायर धाड म्हटल्यार ती मशीन धाडपाक रेडी ना.
म्हटल्यार स्टॉप वर्क ऑर्डर म्हाका दाखय म्हटल्यार स्टॉप वर्क काडपाक रेडी. पूण कितें चल्लां कितें आतां चल्लां कितें? आनी तुम्ही पळयता की गोंयान गोंयकार हो कसो काबार जाला, कसो, कित्याक ह्या कायदे करता पळय आनी कायदे बदलता पळय हेंका लागून. आयज सामान्य गोंयकाराक तूं समज एक उदक पासून पितलो ना, कितलेशे गोंयकारांक अजून पर्यंत उदक मेळना. हांगा मात पायपलायन तुम्ही पळया, वयर पायपलायन देवल्या वरसून सकयल ह्या प्रोजेक्टाक. हांगा जाय तश्यो तांकां जाय तशी फेसिलिटी ही हांगा बिंदासपणे दिल्या. हांगा जनरेटर लायला, पंपिंग करता, WRD सुशेगाद आसा, PWD सीएमाचो पोर्टफोलिओ सुशेगाद आसा, सुभाष शिरोडकाराचो पोर्टफोलिओ सुशेगाद आसा, हांगा एनवायरमेंट मिनिस्टराचो पोर्टफोलिओ सुशेगाद आसा, हांगा TCP मिनिस्टराचो पोर्टफोलिओ सुशेगाद आसा. कोणाक काय पडले तो? हांगा पंचायत मिनिस्टराचो पोर्टफोलिओ सुशेगाद, सगळे सुशेगाद. मात भायल्यांचे कितें आसणार, तुम्ही रोखडेच धांवन वयता मरे तांकां. टोपी घालताशी, आनी कितें घालताशे, फेटे मारता, आनी कितें मारता, सगळे मारून तुम्ही धांवता मरे तेंचे हेका. मात गोंयकारान हे काबार करता तेन्ना कोण येना. आयज हे दाखोवन दिता हो BJP जो सरकार आसा हो टोटल करप्ट, म्हटल्यार करप्शनाची हद्द पार केल्या ह्या सरकारान. एक टायमार काँग्रेस करप्ट म्हणटाले, काँग्रेसाक वयर पावले, वयले पावण्याचेर हे BJP सरकार पावल्ले आसा. आनी हे अशें करप्शन दाखोवन दिता. तुम्ही केअर करू नाका, कित्याक आमी काँग्रेसीचे आमदार जे आसा ते निवडून हाडले, आमचे सायडीन हाडले. तुम्ही जाता ते करा. हे पळय ही हो एटिट्यूड ह्या ऑफिसरांचो, ह्या ऑफिसर जो आसा त्यांचो एटिट्यूड हो की तुमकां जाय ते करा, जाय ते करा, आमकां परवा ना. तुम्ही कितेंय करा, तुम्ही वताक मरा, आमदार मर, प्रेस मरा, आनी कोण मरा, लोक मरा, कोणूय मरा, लोकल मरा, मात परवा करिना. हो एटिट्यूड डेमोक्रेसी म्हणटा ती उरलेली ना. CM प्रमोद सावंतान जो व्हडले व्हडले ह्या दिसांनी तरी व्हडलीच भाशणां चालू आसा, आमी जॉब्स लायतले, हे लायतले, ते लायतले, खूब कितें कितें भाशणां चालू आसा. आनी सगळे स्वयंपूर्ण गोंय, आत्मनिर्भर भारत, अंत्योदय तत्वांच्यो गजाली व्हडल्यो व्हडल्यो चालू आसा. हांव त्या कार्यकर्त्यांकूय सांगता, जे BJPचे कार्यकर्ते आसा, तुम्ही आयकता जाल्यार तुमकां सांगता, हे जे सद्याक लूटमार चल्ल्या गोंयान पळय, ही केन्नाच चालू नासली, ही केन्नाच चालू नासली. कित्याक ह्या BJP आयज काँग्रेसाचे भितूर घेवन गेले, तांकां असो छाती फुलोवन आनी हे आसा पळय एप्स हे म्हणटा पळय ट्रायसेप्स बीन, ते सगळे फुल्ल्या, सगळे एक एक आमदारान एक एक फुलोवन दवरिला. आनी ते फुल्ला म्हणून हे उठ्ठा. हेंकां कितें जाला, हेंकां मस्ती मारल्या आनी हेंच्या कुस्तार हे अरे ड्राफ्टमॅन उठ्ठा. तो डेप्युटी टाउन प्लॅनर न्हू, एक डेप्युटी टाउन प्लॅनर अशोक कुमार सांगतालो आपूण सँडविच जालो म्हणून, तो गेलो हांगाल्यान. आतां दुसरो टाउन प्लॅनर लिवेर गेलो, आतां येवंक ना तो. आनी आतां हेंकां ड्राफ्टमॅन सांगला, ड्राफ्टमॅनूय उठ्ठा. ते सांगता आमी आन्सर करूं शकता. अरे कोण आन्सर करतले? अरे कायदे कोणाक आसा? तेका विचारलें की बाबा बारीक कोणाचे घराचे कितें जालें जाल्यार तुमी रोखडेच एकूच दिसान स्टॉप काडटा, एकूच दिसान. मात हे व्हडल्या प्रोजेक्टांचेर तुम्ही स्टॉप कित्याक काडिना? कित्याक काडिना? कित्याक काडिना? सो हो व्हडलो प्रश्न पडटा. आनी आयज हे दाखोवन दिल्लें आसा की सगळे आतां हे जे गव्हर्मेंट सर्जन चडशे जाण आसा ते फितूर आसा हितून, जे जे हेका लागता ते फितूर आसा. कित्याक तांकां हांगा पयलीं म्हणजे येवपाक पयलीं भियाता. अरे कित्याक भिवपाक जाय? आमच्या गोंयांत तो एकटो आधार कार्ड आसा म्हणटा आनी आमकां शाणपणां सांगता. भायलो हो गोंयान येयला आनी गोंयान जाल्यार हेका कितें करपाचें ते कोण खबर. पण हांगा गोंयान येयला म्हणून सुशेगाद आसा. मेरे पास आधार कार्ड है, मेरे पास क्या है? आधार कार्ड. क्या करोगे बोलो? ही छाती ठोपून ही हे आसा पळय फक्त गोंयान उरला. पळय तूं रोंगना, तुमी पळया खंयचे हितून कशें तोडफोड करता, कशें काबार करता पळय ते पळया. आनी आयज हो सरकार म्हाका दिसता BJP सरकार जो आसा तो गोंयकारांक काबारूच करून उठतलो, गोंयकारांक सोंपोनूच उठतलो. गोंयकारांक कांय बोल्सान एक कवडी बसून दवरपाना. त्या डिपार्टमेंटाचे हांकां सांगलें आमकां जाय इक्विपमेंट हांव हाडून दिता, तेय रेडी ना, सगळे सांगलें तांकां, कांयच फायदो ना. पूण आतां करपाचें कितें? ह्या ऑफिसराचेर हांव परत एकदां सांगता, ह्या ऑफिसराचो हो दिवकर जो आसा हांगा बाकीचे कितलेशे कडेन इनलिगलिटी आसा, सगळी इनलिगलिटी आमी भायर काडटले. ह्या TCP डिपार्टमेंटाक आनी ह्या विश्वजीत राण्याक टोटल एक्सपोज करतले. हो विश्वजीत राणे व्हडली व्हडली शाणपणां सांगता पळय फूल एक्सपोज करतले. खंय गोंयांच्यानी कशी कशी परमिशन दिता इनलिगल्ली. आनी हेंकां सांगता की बाबा तुमी चड केल्लें आसा, हें हाती भायर पावल्लें आसा. हांगा उदक ना, आमच्या हांगा कुर्का बांबोली विलेज पंचायतीन उदक सारकें ना, तुमी तांकां परमिशन दिता. पावर सप्लायचो इश्यू जाता हांगा, गार्बेजीचो इश्यू जाता हांगा, तुका सिवरेजीचो इश्यू जाता हांगा, तुका ड्रेनेजीचो इश्यू जाता हांगा, तुका वॉटर सप्लाय म्हटल्यार ग्रावंड वॉटराचो इश्यू आसा हांगा, फ्लड जावपाचो इश्यू आसा.
प्रत्येक कडेन हांगा इश्यू आसा. हांगा ह्या क्लियरन्स घेवंक ना. सगळे इश्यू आसून तुम्ही परमिशन दिल्या आनी आमी हांगा येवन बोवा मारता. तो इंजिनियर गेलो. आता कितें करपाचें? गोंयकारांक सांगपाचें कितें करपाचें हेंचें?